हाय गायज, आज आमी करतली वांग्याची कढी. वांग्याची कढी करपाक आमकां जाय वांगी, हांगा आमकां जाय बटाट, हांगा आमकां जाय पियाव, कोथमीर, टोमाट, मिरसांग आनी करी लिव्स. हांगा हांवें घेतला हळदीचो पिठो, मिरसांगेचो पिठो, जिऱ्याचो पिठो, कोथमिरीचो पिठो, गरम मसालो, मॅगी, मस्टर्ड सीड्स आनी क्युमिन सीड्स. आता आमी पॅनान थोडे तेल घालून ते गरम करून दवरूंक जाय. आता हांवें क्युमिन सीड्स घातल्या तेलान आनी मस्टर्ड सीड्सूय घातल्या तेलान. ते बरे करून फुटफुटूंक जाय. आता आमी तेलान करी लिव्स घातल्या. आता आमी पियाव आनी मिरसांगो बऱ्यो भाजून घेवया. हांगा आमी इल्लेशें मीठ घालतली आनी पियाव बरो भाजून घेतली. आता आमचो कांदो बरो भाजून येयला. आता आमी हेतून बटाट घालतली. आता आमी फोण्णान बटाट घातले आनी ते आता आमी मिक्स करतली. आता आमी बटाट बरे करून मिक्स केल्या आनी आता आमी सगळो मसालो घालतली. पयली आमी हळदीचो पिठो घालतली, मागीर आमी मिरसांगेचो पिठो घालतली, मागीर आमी जिऱ्याचो पिठो घालतली आनी मागीर आमी कोरिएंडर पिठो घालतली. सगळे मसाले आता हांवें मिक्स करून घेतल्या आनी आता हे दाखोवन घालून मातसो वगत शिजपाक दवरतले. ते आमी बटाटे आनी सगळो मिक्सर मिक्स करूंक जाय आनी परतून धापून दवरूंक जाय. ऑल्टरनेटिवली टमाट घालतली आनी गरम मसालो घालतली आनी हे सगळे मिक्स करतली. आमी धाकून दवरया मातशे स्लो फ्लेमीर. आता बटाटे हाफ कुक जाल्या. आता आमी हेतून वांगी घालतली कातरलेली. आता आमी हेतून 2 मॅगी घालतली आनी मिक्स करतली. आता आमी सगळी इन्ग्रेडियंट्स हेतून घातल्या. आता आमी भाजी धाकून दवरतली आनी मोदे मोदे आमी भाजी हालोवंक जाय, नाल्यार ती पोनाक लागूंक शकता. आता हांव भाजयेन चिमटी भर साखर घालतले. सगळे मिक्स करून परतून धाकून दवरतले भाजी. आता आमी कोरिएंडर घालून गार्निश करतली आनी रेडी आमची भाजी. यामी यामी.